सरकार करता कितें? हे जर सगळे दिसती पडले न्ही तर दिस इज फूल डिस्ट्रक्शन. म्हादई तर कर्नाटकान वाट लायलेली आसा, हे आमचे गोंयकारूय कमी ना. आणि यांचे आशीर्वाद डेफिनेटली आमदाराचो आसतलो. आणि कोणाचे वोटर तर ते फोन करताले पळय परत परत कोणाक इतके ते हे आसा की गाडी सुद्दां आमची नोट करनात. चड आमी कोणाक भियाना तशें, पण हें सगळें बंद जावपाक जाय. भियालेले जाल्यार आमी सेकंड टायम तो येवचे नाशिल्ले. पण एक शातुरकाय दिता. गोंयकार म्हूण आमी एकदां वगीर रावतले, दोनदां वगीर रावतले. परत अत्याचार म्हादईचेर जाता पळय तो आमी सोसून घेवपाक तयार ना. हांवें सांगलेलें आसा, जर क्रांती उठली आनी आमचे क्रांतिकारी जरी पावले तर होडी बिडी सगळी फोडून उडयतले आमी. एक गजाल लक्षांत दवरात, सगळे फोडून उडयतले, कांयच दवरपाचें ना. कारण हें सगळें इलिगल. तुमकां सरकार दिला न्ही, सरकाराक तुमी सांगा तुमच्या आमदाराक काम धंदो दिया म्हणून, काय प्रॉब्लेम ना आमकां. मेहनत करून कोणी जोडून खावचें आमकां कांयच आक्षेप ना. क्रांती हाडपाक असल्या गोंयकारांचेर तरी आमकां मजबूर करनात. भायल्या लोकांचेर डेफिनेटली हाडपाचेंच आसा आमी, गोंयकारांचेर हाडी सारकी परिस्थिती आमचेर हाडनाका. सर येवकार तुमकां. नमस्कार. आयज तुमी म्हादईच्या पात्रान येयलेले आहा, कितें सांगपाचें दिसता? सांगपाचें कांय ना, सांगी सारकें कांयच उरलेलें ना. आतां ह्या हेतून जे तुमी फुटेज पळयताले, लास्ट टायम आमी एक स्टिंग ऑपरेशन केल्लें आनी दाखयलेलें की म्हादई भितर हे रेंव काडटान कशी ती. आयज आमी 2-3 कडेन फुटेजीस घेतल्यो आनी ही 4थी जागा आमची. आयज म्हादईचेर जो अत्याचार जाता तो आमी समजताले की कर्नाटका सरकारूच करता म्हणून. जो अत्याचार म्हादई जी आमची आवय म्हणून सगळेच जाण म्हणटा, तिचेर अत्याचार जो आहा तो कर्नाटका सरकार करता म्हणून. खंय तरी दिसता आयज गोंयकारूय तितकेच हेतून भागीदार आसा म्हणून. आयज हें जें सगळें चल्लां पळय, हें जें नाका जाल्लें हांगा चल्लां, हें चलोवपाक परमिशनां कोणाची? आनी लास्ट टायम आमी केल्ले तेन्ना म्हाका दिसता 2 दीस कितें बंद उरले आनी आतां हे पळय परत चालू. तेन्ना होडी घेवन काडटाले, आतां होडी घेवन वचना हे आतां कायली घेवन काडटा. म्हणजे कशी तरी तुमकां म्हादई वाट लावपाकूच जाय, पाड घालपाकूच जाय. आनी हेजेर आमदाराचो बिलकूल लक्ष ना. तो म्हणटा आपणाक कांय खबर ना, आपूण कांय नोकळो, आपूण कांय हें ना. इतकें दाखोवनूच जर तुका खबर ना जाल्यार तूं आमदार म्हणून आसा कित्याक हांगा? आयज इतको वायट प्रसंग येयल्लो आसा गोंयाचेर आनी आमी अशें ना की येवन खंय तरी कोणाचे तरी आयकॉन बोवाळ घालतना. आमी तुमकां लायव्ह दाखयता सगळें हांगा. आमी लायव्ह दाखयता. आमी ही क्रांती सुरू केल्या तुमच्या विरुद्ध. दिस इज अ क्रांती आनी ही क्रांती बंद जावची ना. हांवें सांगल्या प्रमाणे म्हादई खंयच्यान व्हांवता पळय, थंयच्यान हेंच्यांनी ते रेंवेच्यो पोतयो भरपाक सुरू केल्या, भरून दवरपाक सुरू केल्या. प्रत्येक दुसऱ्या तिसऱ्या आंगणान सुद्दां रेंव दिसती पडटा. फक्त आमी लोकांच्या घराचे फोटो घेवंक ना, आमकांय बरें दिसना ते करपाक. आयज दुसऱ्या वाटेन सुद्दां जर आमी विचार केलो तर अशें दिसता की सरकार खंय तरी अपयशी थरलेलो आसा थोड्या लोकांक काम दिवपाक, धंदो दिवपाक. असो जर आमी विचार करीत जाल्यार कळटलें की ती पोट तरी कशी भरतली. म्हणजे ज्यो बी साधन आसा पळय हे खंय ना खंय नेचराची वाट लावन स्वताचें पोट भरप. असलें कांय घडोवंक जायना म्हणून आमी सरकार हाडटा की तो हो देश चलयतले, हो स्टेट चलयतले. ते चलयता कितें तें आयज हांव लोकांक विचारता. ते चलयतान कितें? आयज आमकां म्हाका दिसता पयर आमकां गोवे रेडे गावल्ले न्ही, लॅटरायट स्टोनाचे मायनीचेर जेन्ना गेले. आयज आमकां कोले गावले. हेतून विज्युअलू आसा कोल्यांचे. म्हणजे तुमी चिंतात कोले आयज रस्त्यार येवपाक लागले, गोवे रेडे रस्त्यार येवपाक लागले. आनी एक आमकां पयच्यान बिबटोच गावलो दिसलो. हांवेंच म्हटलें फाटीं सर आमकां नाका
कितें आसा दाखोवपाच्या नेटान आमकां नाका कोणाचो जीव गेल्लो हेजो अर्थ आमचो मंत्री सांगतालो पळय वाग ना काय ना हे सगळें फट हांगा सगळेंच आसा साळी आसा आनी एक गजाल रेंव काडून काडून म्हादई जी दुशीत जाल्या पळय हेजे जे सगळें भाण आसा हें हांव आमचो 70चो आमदार आसा पळय तेजेर फोडटा कित्याक हो होल एंड सोल रिस्पॉन्सिबल आसा हेका अशें आमकां आयकपाक येतालें की 100% हांगा खंय सगळ्या लोकांक काम धंदे आसा तर हे अनैतीक धंदे चालू कित्याक आसा तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन हेजेंय तुवें आयज उत्तर दिवपाक जाय जर तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तूं सगळ्यांक कामाक लायता तर हे धंदे कशे चालू आसा आयज फूल वाट लायल्या हेणी सगळी वाट लावन उडयल्या उलय सारकें कांय दवरलेलें ना हें म्हणपाचें आसा सर आयकपाक गेलेले की कन्सर्न अथॉरिटीक 10,000 दिता आनी तुमी म्हटलेले की तेजेर विचारता म्हटलेले कशें कितें जालें ते फुडें कन्सर्न ऑथॉरिटीज आतां कन्सर्न ऑथॉरिटीज कोण आसा पळय हेंकां जर 10,000 20,000 जर हजार अशें पावपाक लागले तर ते बंद जातलें अशें दिसता तुका म्हाका तरी दिसना आतां तरी सीएमान लक्ष घालपाक जाय ह्यो ऑथॉरिटीज तुमच्या सरकाराच्या अंडर येता तुमी पगार दिना काय तांकां हे रेवेकार पोसता तांकां रेवेकाराच्या कुस्तार पगार घेतात ते आयज आमी कितें करतात कोण दिता ताका दोशी घेतात कोण घेता ताका दोशी घेतात आमी तो मनीस सोदून काडिना जो खऱ्यांनी दोशी आहा तो आयज सीएमान हेची सगळ्यांची आन्सरां दिवपाक जाय आमकां हें सगळें इलिगल आसा सरळ सांगता मंत्री आमकां कांय खबर ना आमदार सांगता आमकां कांय खबर ना कितें आहा जाल्यार सरकारान एक्शन घेवनी आतां इतकें दाखोवन जर सरकार एक्शन घेयना हेजो अर्थ ऑथॉरिटी पयशे घेता हेजोच अर्थ ऑथॉरिटी पयशे घेता आमच्या नदरेक सर जेन्ना आमी गाडयेन आसले तेन्ना दिसलें की कोण तरी आमकां फॉलो करतालो ते तुमी कशें पळयता पळय कशें आयज जो पिलर आसा पळय ह्या डेमोक्रेसीचो तुमी एक पिलर हांव एक पिलर आयज आमकां भियेवपाक लागले लोक तो कोण भोव फॉलो करतालो पळय तो आमकां फॉलो करनासलो तो भियोनूच येयल्लो हें वचोन आनी खंय कितें करिना आमचो पोटार कोण पांय दिना म्हणजे आयज हें जें कितें आमकां पिक्चर दिसता हें सगळें फट अशें जालें ना की लोकांक स्वताचें घरदार चलोवच्या खातीर म्हादईंतली इलिगल रेंव काडची पडटा म्हणजे लोकांचेर असो परिस्थिती तुमी हाडून दवरला की लोक जगोंक कसोच शकना ह्यो सुद्दां विचार करून सुद्दां जर आमी दुसरो विचार केलो तर हें सगळें इलिगल आसा हें थांबपाक जाय सरकारान हेजेर इमिजिएटली एक्शन घेवपाक जाय कन्सर्न एमएलए फेल जाला असो दिसता सर ह्या सगळें प्रकरण स्टॉप जावपा खातीर तो म्हणटा आपणाक कांय खबर ना म्हणजे तूं हांगा रावता काय ना तुका खबर ना तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितें आमी इतकें दाखोवनूय म्हणटा तूं खबर ना तो म्हणटा जर अशें आसता जाल्यार सीएमान एक्शन घेवची ऑथॉरिटीन एक्शन घेवपी आनी लोक सांगता ऑथॉरिटी पयशे घेता म्हणून आतां करपाचें कितें हें तुंय सांग म्हाका बिंग अ वन ऑफ द पिलर ऑफ डेमोक्रेसी तुवेंनूय सांगपाची गरज आसा लोक आरोप लायता आनी ऑथॉरिटीज पयशे घेता म्हणून आमदार म्हणटा आपणाक कांय खबर ना म्हणून सीएमाक पळोवनी म्हणून इतले हायलायट जावन सुद्दां सीएम हेजेर कांय उलोवना आयज वाचा फोडपाची गरज आसा असल्या सगळ्या प्रकरणाचेर पळय आमकांय मजा येना हें सगळें करपाक हांवें आत्तां म्हटलें न्ही कदाचित तांकां काम धंदो आसचो ना तेजेर ती पोट चलयता आसतली तरी सुद्दां नजरेन जर आमी पयलें तर हें बेकायदेशीर न्ही सरकार आमी निवडला कित्याक लोकांचे भले करपाक जनतेचे भले करपाक सरकार करता कितें हें जर सगळें दिसती पडलें न्ही तर दीस इज फूल डिस्ट्रक्शन म्हादई तर कर्नाटकान वाट लायलेली आसा हे आमचे गोंयकारूय कमी ना आनी हेंचे आशिर्वाद डेफिनेटली आमदाराचो आसतलो आनी कोणाचे वोटर तर ते फोन करताले पळय परत कोणाक इतके ते हे आसा की गाडी सुद्दां आमची नोट करता ते चड आमी कोणाक भियाना तशें पण हें सगळें बंद जावपाक जाय भियालेले जाल्यार आमी सेकंड टायम थंय येवचे नाशिल्ले पण एक शातुरकाय दिता गोंयकार म्हूण आमी एकदां वगी रावतले दोनदां वगी रावतले परत अत्याचार म्हादईचेर जाता पळय तो आमी सोसून घेवपाक तयार ना हांवें सांगलेलें आसा जर क्रांती उठली आनी आमचे क्रांतिकारी जरी पावले तर होडी बिडी सगळी फोडून उडयतले आमी एक गजाल लक्षांत दवरात तुमी सगळें फोडून उडयतले कांयच दवरपाचें ना कारण हें सगळें इलिगल
तुमकां सरकार दिला न्ही, सरकाराक तुमी सांगा तुमच्या आमदाराक काम धंदो दिया म्हणून, काय प्रॉब्लेम ना आमकां. मेहनत करून कोणी जोडून खावचें आमकां कांयच आक्षेप ना. क्रांती हाडपाक असल्या गोंयकारांचेर तरी आमकां मजबूर करनाका. भायल्या लोकांचेर डेफिनेटली हाडपाचेच आसा आमी, गोंयकारांचेर हाडी सारकी परिस्थिती आमचेर हाडनाकात. ओके, थँक्यू सर.